घाळपणान गाडी चलोवपा खातीर पाड्डी थळाव्यांनी आनी बजरंग दलाच्या वांगड्यांनी एक गाडी आडायली। त्या वेळार ह्या गाडयेत 2 घोडे बेकायदेशीरपणान व्हरतात हे कळ्ळ्या उपरांत त्या घोड्याची सुटका केली। दक्षिण DSPCन कागाळ दाखल केल्या। सगळी झगडी बी जी कितें आसात ही जावपाक कमी जाता। अशीच ती घडणूक जी आसा हे पाडी हांगा जाली ती म्हण जाल्यार कितें की ह्या 2 नंबरा वयल्यान सांगता की हे जे व्हडले व्हडले हॉटेलवाले आसात हे कितें करतात खंय साकून तरी आमच्या गोंयच्या भायल्यान जे घोडे आसात हे हाडपाचे प्रयत्न करतात आनी ते हाडटात आनी हाडटा आसतना खंयच्या परमिशन घेतना आसतना ते हाडटात। आनी आमकां एक अजाप दिसता की गेटी वयल्यान कांय पळयना आसतना जे चेकपोस्ट आसात थंयच्यान कशी हे हाडटा म्हूण कळटा म्हाका। म्हणून म्हणल्यार 2 नंबर धंदे हे अशी जाता आनी ऑथॉरिटी फेल जाली म्हूण ती हेजे खातीर म्हणलां आमी हे 2 घोडे राती गाडयांक घालून काणकोण व्हरताले। आमकां जे इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा ते एक बरें हॉटेल जें आसा ह्या हॉटेलान ते ऑर्डर केल्ले आनी कसलें परमिशन नासतना ते घेवन वताले। हांगा वतना कितें जालें ह्या ड्रायव्हराली खंय तरी एक मिस्टेक जाली आनी तो कोणा तरी गाडी मोखपाची तेणी विचारलें तेन्ना कळ्ळें की हितून घोडे आसा म्हणून आनी ते जातरेक तेणी विचारलें की तुमचे कडेन परमिशन आसा हें व्हरपाक। तेणी त्या गाडयांक एकटो बसलो आनी ड्रायव्हरान फुजी काडल्यो म्हणटकीर तेणी रोखडेच कुंकळे पुलिसय आपयले जे बाळ्ळी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आसा तांकांय आपयले पाडीची फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आसा तांकांय आपयले आनी तेज नंतर तेणी कायदेशीर कंप्लेन केली आनी मागीर गोशाळेचे मनीस येवन सद्याक एका हे जे 2 घोडे आसात एका सद्याक तेणी गोशाळेक धाडले कडेन आसा। आमी इतलें मागतात इतले धरून सुद्दां लाट खंयच्यान तरी परमिशन दाखयताले आनी ते घोडे सोडून वयताले। पूण आमी एक मागतात की जेन्ना चेकपोस्ट आसा ह्या चेकपोस्टा वयल्यान ते पास कशे जावन हांगा पावले म्हणजे खंय तरी आमचे जे चेकपोस्ट आसा हे लूज आसात थंय कारवाई सारकी जायना। थंय सरकार ह्या बेकायदेशीर कामांचेर आळाबंद हाडपाक अपेशी थारला म्हणपाक अतिताय जावची ना। पाड्डी वाठारांत हलगर्जीपणान चलोवपी गाडयेक आडायल्या उपरांत त्या गाडयेंत घोडे आसा हे स्पश्ट जाले। ते भायर तांकां बेकायदेशीरपणान व्हरपाचेय मुखार आयले। ह्या घडणुकांनी केन्ना तरी फुलस्टॉप लागतलो काय चेकपोस्ट आसून लेगीत अश्यो घडणुको जावपाच्या फाटल्यान कोणाचो हात आसा वय लोकांक प्रस्न पडला। आमगे कॉल येयलो आनी आमी अशें गोरक्षा करता म्हणटकीर आमकां फोन येयलो। हांव काणकोण बजरंग दल संयोजक। फोन येयलो म्हणटकीर आमी बरोबर सगळीं येयली आमची टीम। पयले जाल्यार 2 घोडे आसा गाड्यांक लायट पेटल्या कोणूच ना। ज्या मनशान तेमकां हाडयलो म्हणटा तो सिंगल पर्सन आहा मुखार आसा तो म्हणपालो आपल्यान हाडयले एकटो म्हणपालो एक डायरेक्शनाक गेलो आनी एकटो म्हणपालो एक डायरेक्शनाक गेलो आपल्या म्हणपालो कांय खबर ना। आमकां अशें डेली फोन येता गोरवां लागून आनी कित्याक लागून म्हणटकीर आमी येयले पयले जाल्यार बेगी परिस्थिती अशी आसा तो म्हणटा आपल्या कडेन परमिशन कांय ना त्या प्रमाणे आमी ही गाडी हाडून दवरल्या। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत गौतमी गांवकार आनी अरुण नायक।